म्हापसा पेडे वाठारात उदकाची पायपलाइन फुटली। देखीक हजारांनी लिटर उदक फुकट गेले। बेगोबेगी पायपलाइन जाग्यार घालात थळाव्यांनी संबंधित विभागाकडेन मागला। पळयात नितीक्षा गावकाराचो रिपोर्ट। पेडे जंक्शन लागसाराक जे वेजीस रेस्टॉरंट आहा ताच्या मुखार उदकाची पायपलाइन फुटल्या। कितलीशीच वरां जाली हे उदक ह्या पायपलाइनींतल्यान अशेंच व्हावत आसा। हजारांनी लिटर उदक वेस्ट केल्लेले आसा। PWDन खंय तरी आयज नदर दवरून हे बेगीनच्या बेगीन आयज रिपेर करपाची गरज आसा। इतले उदक जे व्हांवलेले आसा पायपलाइनींतल्यान ते सगळे हायवेर पाविल्ले आसा, तशेंच सर्वीस रोडाचेरूय पाविल्ले आसा। खंय तरी बेगीनच्या बेगीन आयज ही पायपलाइन रिपेर करपाची गरज आसा। जे उदक जे आसा इतले रस्त्यार पाविल्ले आसा आनी ह्या वाठारांतल्यान इतल्यो गाडयो पास जाता, खंय तरी कोण स्लिपरी जावन पडपाक शकता। बेगीनच्या बेगीन आयज हेचेर कारवाय करून ही पायपलाइन रिपेर करपाची गरज आसा। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गावकार, मनीषा जाधव आणि भक्ती पै बाळगी।